not tolerated. We will not tolerate drugs. आनी CM is very much open every time to every policeman that you need to book such people. मातशें पासून इन्फॉर्मेशन येयलें की अमके सुवातेर हें चलता, ताका भितर उडोवपाची गरज आहा. ताका जाय तें कितें कर म्हटल्यार ताणें, म्हणजे he is given a free hand. No chief minister, no home minister will give a free hand directly to police to go strongly on this type of things. म्हणजे ते कितें फॉलो प्रोसिजर कर, हें कर, हिंगा ना, तो हिंगा डायरेक्ट धर, भितर उडय आनी घाल तांकां ज्युडिशियल कस्टडीन, स स म्हयने, आठ आठ म्हयने, एक दोन वर्सां, 3 वर्सां उरोन थिंगा. ड्रग्स गोवान हे आतां पयलीं पळय. ड्रेन्स म्हणटा पळय, तें सारकें आसपाची गरज आहा. सो पुलिसाचें इंटेलिजन्स म्हाका दिसता खंय कमी जाला जाल्यार सारकें करपाची गरज आहा. अशे ड्रग्स गोंयांत येवंक जायना आनी येयल्या जाल्यार ते कोण हें विकता, who is pushing this drugs in the market, it has to be fully तेंचे कोणो म्हणटा तो मोडपाची गरज, बॅकबोन मोडूंक जाय. सर, भुरग्यांचो फुडार. We need to work on such things that कोणूच जर तर ह्या बिजनसान जर तर स्टार्ट केला, कोणें सप्लायींग ऑर सेलर ऑर ते तितून भितर कोण कोणाक एडिक्ट केल्ले आहा, ताका पयलीं धरपाक, धरून भितर उडोवपाची गरज आसा. म्हणजे जे कोण सप्लाय करता पळय ते. आतां मेरेन आमी पळयलां जितले गोंयांत खूब केशी- पुलिसांनी arrest Goa पुलिसाकूय क्रेडीट दिवंक शकता. हांगा स्लोली मारून तांकां भितर उडोवन तुमी नंबर ऑफ हे पळया, आगवाद हितून, आगवाद ना, सेंट्रल जेल कोलवाले, थिंगा नंबर्स पळया. डिटेन्शन सेंटरान, म्हणजे थिंगासरले हितून कोलवाले की कितले ड्रग केसीस जाल्या आनी कितके जाण भितर आतां ट्रायल चालू आहा तेंची. अजुनूय अजुनूय केस सोंपोंक ना, कन्विक्शन जावंक ना. खूब जाणांक कन्विक्शन जाला, ड्रग केसी कन्विक्शन आनी ट्रायल चालू आहा. कितके जाण भितर पडल्या ते पळय. म्हणजे हितून कळता की गोवा police, doctor Pramod Sawant on drugs काम खूब करता म्हणून. म्हणजे खुबशे जाण अरेस्ट जाले आनी कोण ने ह्या हितून येता, लायनीन येता, तांकां धरपाची गरज आहा. You cannot, we cannot go and say that कोणाक बेश्टेच म्हणूंक जायना तूं ड्रग्स विकता. म्हणजे तेंची information, intelligence is very very important by Goa Police subordinates like the beat constables who are roaming on the bikes in every village. They are the people who will find out who is doing what. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.